नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। 30 जानेराक भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हे गोंय भोंवडेर आयिल्ले। 2 दिसांचो तांचो गोंय दौरो आशिल्लो। ह्या दौऱ्यान ते सगळे आमदार मंत्र्यांक मेळ्ळे, भाजपाच्या सरकार पक्षातले जे बाकीचे पक्ष आसात सरकारान वांटेकार तांकां मेळ्ळे, अपक्षांक मेळ्ळे, तांच्या वांगडा चर्चा केली। मात नितीन नबीन हांच्या ह्या दौऱ्यान सगळ्यान चड चर्चा जाली ती तांच्या भाशणाची। आमकां सगळ्यांक खबर आसा तांणी कितें भाशण केलें, कशें काँग्रेसीचो भ्रष्टाचार वयर काडलो, चर्चिलाचें नांव घेतलें आनी ह्या वेळार माचयेर आशिल्ले दिगंबर कामत। ह्या भाशणा उपरांत खूब मिडियानूय चर्चा जाली की हें भाशण कोणे तरी बरोवन दिलें नितीन नबीनाक। वेगवेगळे तर्क लागले, वेगवेगळे वितर्क लागले, राजकीय कितें हाका कनेक्शन आसा काय हाची चर्चा जाली। नमस्कार, हांव विश्वनाथ आनी तुमी पळयतात दी वॉयस फॉर गोंय। तर हांवें जशें सांगलें तुमकां की नितीन नबीन हे गोंयान आयिल्ले आनी तांणी ताळगांवां कम्युनिटी सेंटर हॉल जो आसा पंचायतीचो थंय बूथ आनी मंडळ अध्यक्षांक मार्गदर्शनपर तांणी भाशण केल्लें, संबोधन केल्लें आनी ह्या वेळार सगळे जाण माचयेर आशिल्ले, मुख्यमंत्री श्रीपाद नायक आनी सगळे। सो ह्या अनुशंगान तांणी जेन्ना भाशण केलें तेन्ना तांणी जायकाचो उल्लेख केलो, चर्चिलाचें नांव घेतलें, मायनींग घोटाळो वयर काडलो आनी म्हटलें की हे अशें काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें हें आमी विसरपाक जायना। आनी ह्याच वेळाचेर माचयेर बशिल्ले काँग्रेसीचे ही जे सगळे घोटाळे म्हणया, कथीत घोटाळे म्हणया, प्रकरणां म्हणया, त्या वेळार जे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले काँग्रेसीचे ते आनी आतां भाजपाचे मंत्री आसात ते म्हणजे दिगंबर कामत। लेकिन मित्रों, इतिहास को भी याद रखना होगा क्योंकि जो इतिहास के पन्ने हैं, जिन नेताओं के काले कारनामों के कारण गोवा अपने आजादी के इतने दिनों के बाद भी विकास के पटरी पर नहीं आया था, उनके काले इतिहास को भी याद रखने की आवश्यकता है। हमें अभी बता रहे थे केवल इंफ्रास्ट्रक्चर में 33,000 करोड़ का काम केंद्र से लाया है, लेकिन आपको यह भी याद होना चाहिए यहीं पर एक कांग्रेस की सरकार थी जो 35,000 करोड़ का घोटाला केवल खनन में किया था। उस बात को भी जनता को याद दिलाना है। हम काम करने के लिए आते हैं, हम सर्विस देते हैं, हम इस नए स्कीम लाते हैं और वो करप्शन लाते थे, इस बात का भी ध्यान हमको जनता के बीच में रखना है। कांग्रेस का मतलब करप्शन होता है और भाजपा का मतलब विकास होता है, ये बात जनता के बीच में हमें बैठानी है। मैं उनके घोटालों की चर्चा करूंगा तो काफी समय लग जाएगा, लेकिन कांग्रेस के नेताओं का जल परियोजना का घोटाला हमें याद रखना है। किस प्रकार से चर्चित अलेमाओं का गिरफ्तारी और चीजें हुई वो भी हमें याद रखना है। जायका फंड की परियोजना में किस प्रकार का खेल हुआ वो भी हमें ध्यान दिलाना है। मैं कांग्रेस के इस काले कारनामे को जरूर याद रखना है क्योंकि जनता को भी ये बताना है कि कांग्रेस का मतलब करप्शन हम अगर बोलते हैं तो क्यों बोलते हैं। दिगंबर कामत माचयेर आसतना, काँग्रेस सरकाराचे त्या वेळचे अर्धे मंत्रिमंडळ सगळे माचयेर आसतना नितीन नबीन हांणी हें भाशण केलें तरी कशें? तांकां गोंयच्या राजकारणाची काय फाटभूंय खबर ना काय कितें? किंवा हें जे कोणें भाशण तांकां बरोवन दिलें तें चुकीचें दिलें काय कितें? ही सगळी चर्चा सुरू जाली। मात खऱ्यांनीच हें भाशण तांकां चुकीन बरोवन दिल्लें? खऱ्यांनीच नितीन नबीन हांकां कांय खबर ना आनी ते उलयले? काय हें भाशण ह्या एका भाशणांतल्यान जाय ते राजकीय फार जाका कोणाक मारपा जाय आशिल्ले तांणी मारले काय कितें हो म्हत्वाचो प्रस्न आसा। आमी सद्याच्या घडयेक गोंयचें राजकारण जर पळयत जाल्यार गोंयच्या राजकारणांत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची कॅप्टन कूल अशी प्रतिमा आसा। डॉक्टर प्रमोद सावंत हे केन्नाच एक्सायट जावन कितें उलयलें अशें करिना, ते केन्नाच आततायीपणान कांय वागनात। सो सगळे म्हणटाले की मनोहर पर्रीकरा उपरांत भारतीय जनता पक्षाचे गोंयचें राजकारण कोण करतलो, तेका फेस कोण आसतलो। आनी अनपेक्षीतपणान म्हणजे जाणें कोणी चिंतून आशिल्लें की प्रमोद सावंत हे मुख्यमंत्री जातले आनी जावनूय बीन पर्रीकर हांच्या निधना उपरांत ते आतां मेरेन
ते सरकार सांबाळटले किंवा मुख्यमंत्री पदाचेर ते उरतले म्हणून. बट एक आमी लक्षात घेवपाक जाय की राजकारण हो कांय खेळ न्ही. राजकारणात डावपेच असतात, राजकारणात धूर्तपण असता, राजकारणात कितें उलोवप हाचे परस सुद्धा कितें उलोवपाक जायना हाचे भान दवरप हें खूब म्हत्वाचें असता. आनी ह्या सगळ्या क्रायटेरियान भितर प्रमोद सावंत हे तंतोतंत फीट बसतात अशें आमी म्हणपाक शकता. तकलेर झेल आनी जिबेर साखर हें जो मनीस तत्व बाळगता तो मनीस राजकारणान खूब फुडें वयता अशें आमी इतिहासूय पळयला, जायत्यो राजवटीय पयल्या पयलीं आनी आतांय सुद्दां राजकारणान तशे लोक आमकां दिश्टी पडटा. तशेंच तरेचें व्यक्तिमत्व म्हाका प्रमोद सावंत आसा. आतां मुद्द्यार परत येवया आमी त्या भाशणाच्या. हें भाशण कोणें बरोवन दिल्लें काय कितें, पूण त्या पयलीं आमी प्रमोद सावंत हांचें राजकारण कशें चल्लां, तांचे राजकीय अंदाज कशे आसात हें सुद्दां पळोवपाचो, ताचो आढावो घेवपाचो प्रयत्न करया. प्रमोद सावंत हांचे समकालीन राजकारण्यांची आयज कितें परिस्थिती आसा, ते खंय आसात आनी आतां नव्यान प्रमोद सावंत हांकां कॉम्पिटिशन कशें निर्माण जालां किंवा 2027 परतून एक फावट मुख्यमंत्री पदाची जर खुर्ची प्रमोद सावंत हांकां मेळपाक जाय जाल्यार तांकां कितें करचें पडटलें, कोणा पासून सादूर रावचें पडटलें, ह्या सगळ्याचो एक उहापोह करपाचो आमी प्रयत्न करया. आनी तशी चर्चा ही चल्ल्या, लोकां मदीं आसूं, राजकारण्या मदीं आसूं. प्रमोद सावंत हांच्या बरोबर राजकीय कारकीर्द सुरू केल्ले भाजपाचे आमदार आमी जर पळयत जाल्यार तातूंत निलेश काब्राल. आयज निलेश काब्राल हे खंय तरी काँग्रेसीच्या बोटीर पांय दवरून आसात अशी चर्चा आसा. मंत्रीपद तांकां मेळिल्लें, बरो परफॉर्मूय तांणी केल्लें, बट मागीर राजकीय घडामोडी जाल्यो, तांकां देंवचें पडलें आनी आतां निलेश काब्रालाक भारतीय जनता पक्षूच कुडचड्या भितर कॉम्पिटिशन तयार करता, तें म्हणजे रोहन गांवस देसायाच्या रुपान. काल पयर केन्ना फाटिना ताचो जेन्ना वाडदीस जालो तेन्ना प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांची उपस्थिती थंय आशिल्ली. रोहन गांवस देसाय हो तर निलेश काब्रालाक सामको अपोनंट म्हणून थंय काम करता आनी ताच्या बड्डेक दामू आशिल्लो. हें जालें निलेशाचें. मागीर आमी उलोवया मायकल लोबो. मायकल लोबो हो एक बेभरवशी राजकारणी, हें सगळ्यांक खबर आसा. मदीं काँग्रेसीनूय गेलो, काँग्रेसीचो विरोधी पक्ष फुडारी जालो, परत बीजेपीन आयलो. अशे तरेची सगळी बेभरवशी म्हणजे बार्देस तालुक्याचो जो राजकीय स्वभाव आसा, आमी फाटीं जर पळयत जाल्यार असोच बंडखोरी, असोच आक्रमक, असोच बेभरवशी राजकारणी किंवा केन्नाय कितें करपी, केन्नाय खंयचें पाऊल उडोवपी, सरकार घडोवपी आनी उडोवपी अशी दयानंद नार्वेकाराची एक ख्याती आशिल्ली. तीच वारी खंय तरी मायकलूय फुडें चलयतना दिश्टी पडटा, बंडखोरीय दिश्टी पडटा, ताच्या मदीं बेभरवशाचें राजकारणूय दिश्टी पडटा. सो हे दोन प्यादे जे आशिल्ले, निलेश काब्राल आनी मायकल लोबो, हे तरी फुडें 27 तांकां मुख्यमंत्री पद मेळटलें किंवा मुख्यमंत्री पदाचे ते प्रबळ दावेदार आसात अशी परिस्थिती ना. आनी बाकीचे आतां उरतात ते म्हणजे काँग्रेसींतल्यान आयिल्ले भाजपान ते फुडारी, म्हणजे भाजपाचें जें काँग्रेसीकरण जालां म्हणटात तातूंत भितर बाकीचे आतां जे मंत्री आसात त्या सगळ्यांचो आस्पाव आसा. मागीर तातूंत सुभाष शिरोडकार आसा, मागीर तातूंत मोविन गुदिनो आसा, विश्वजीत राणे आसा, सगळे आसात. दिगंबर कामत माचयेर आसतना नितीन नबीनान वयर काडिल्लो मायनिंगेचो घोटाळो, जायकाचें प्रकरण, चर्चिलाचें घेतिल्लें नांव, हाका कितें राजकीय अन्वयार्थ आसात, कितें राजकीय कंगोरे आसात ते आमी लक्षांत घेवपाक जाय. दिगंबर कामत हे पयलीं पूर्वाश्रमीचे पक्के भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, RSS कडेन तांचो संबंद आसा. ताचे उपरांत 5 वर्सां मुख्यमंत्री पद सांबाळपाचें सुद्दां तांचे कडेन तो एक अणभव आसा आनी आतां ते भाजपान आयल्यात. ते भाजपान आयल्या उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार तांचो थेट एक्सस हो दिल्लीन आमकां दिश्टी पडलो कांय म्हयन्या पयलीं. ते थेट वचून तांचे फामिलीक घेवन मोदींक मेळ्ळे, बाकीच्या राजकीय केंद्रीय मंत्र्यांक मेळ्ळे. हाजे वयल्यान दिगंबर कामत हांचो एक्सस भारतीय जनता पक्षांच्या फुडाऱ्यां कडेन कितलो आसा हें सगळ्या गोंयांत पळयलां. सो 2027च्या राजकारणाची जेन्ना कोणय बांदणी करता, दर्या आमी प्रमोद सावंत जर करता आसत जाल्यार पयलो जर कोण आसत कॉम्पिटिटर सद्या प्रबळ प्रमोद सावंत हांकां जाल्यार ते दिगंबर कामत आसात. कारण दिगंबर कामत ती सगळी कॅपेसिटी बाळगून आसात जातून भितर ते मुख्यमंत्री पद सांबाळपाची तांची कुवत आसा अशें आमी म्हणपाक शकता. सो कॉम्पिटिटर पयले आसात ते दिगंबर कामत. आनी दिगंबर कामत माचयेर आसतना नितीन नबीन हांणी काडिल्लो मायनिंग घोटाळो, हांणी काडिल्लो जायकाचो घोटाळो वयर, हाचे वयल्यान
राजकीय वर्तुळान ही चर्चा आसा की हे भाशण स्वता मुख्यमंत्र्यानूच बरोवन दिवंक नासतले हे कितें वयल्यान आमी हय म्हणपाक शकता, आमी नाय म्हणपाक शकता. राजकारण हो एक धूर्त खेळ आणि आतां पर्यंत प्रमोद सावंत हांची आमी जर राजकीय वाटचाल पळयत जाल्यार तांणी जे धूर्त खेळी केल्यो तितल्यो आनी कोणेच करूना भाजपाच्या फुडाऱ्यान, इतलें ठामपणान आमी सांगपाक शकतात. मागीर पयलेच फावट आमदार जाल्या मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत विजय सरदेसाय, रोहन खंवटे, सुदीन ढवळीकर हांकां मंत्रिमंडळांतल्यान काडप आणि आपलो कारभार स्ट्रेट फॉरवर्ड व्हरपा खातीर हे जे अडथळे आशिल्ले तांकां काडून उडोवप हो निर्णय आसत, किंवा आपली मागीर खुर्ची घट करपा खातीर होलसेलान काँग्रेसीच्या खडेगाठ सगळ्या विरोधी पक्षा सयत तांकां बाबू कवळेकरा सयत तांकां बाकीच्यांक घेवन आपली खुर्ची मजबूत करप हो राजकीय डाव आसत. प्रमोद सावंत हे प्रत्येक राजकीय खेळी ही विचारान करतात, फुडलो अंदाज घेवन कितें करपा जाय हें पळयतात आणि म्हणूनच प्रमोद सावंत हे एक सद्याचे घडीक एक धूर्त राजकारणी हे ते इमर्ज जालेत, हातून कांय दुबाव ना. ही जाली दिगंबर कामत हांची परिस्थिती. आनी कोण आशिल्ले प्रमोद सावंत हांच्या ह्या मुख्यमंत्री पदाच्या आडेकुशीक जी नांवां येतालीं तातूंत भितर एक आशिल्ले रोहन खंवटे. रोहन खंवटे युनिटी मॉलाच्या बाबतींत तांचे जी कितें एक हें जालें सद्या नाचक्की जालें तातूंत ते खंय तरी मातशे बॅकफुटार पडिल्ले आसात. ताचे उपरांत आनी एक प्रबळ नांव जे मुख्यमंत्री पदा खातीर सामके रेशीन आसात ते म्हणजे रमेश तवडकार. संघाचो मनीस, संघाचे पाठबळ आशिल्लो मनीस, संघाचे विचार, संघाची संस्कृती, संघाचे सगळे आचरण आशिल्लो असो हो गोंयच्या एक एसटी समाजांतल्यान फुडें येल्लें नेतृत्व. आणि हें नेतृत्व खंय तरी प्रमोद सावंत हांकां आजून ते रेसीन आसात अशें आमी म्हणपाक शकता. तांच्याय भितर मातसो कोल्ड वॉर हो आमकां जातना दिश्टी पडटा. म्हणजे कांय दिसा पयलीं अशी एक बातमी आशिल्ली की रमेश तवडकार हे मातशे नाराज आसात म्हणून, आनी तांचे आनी मुख्यमंत्र्यांचे मातशें पेट्टा म्हणून. पण आतां मातशें परत खंय तरी वयल्यान बरें आसा दिसता. बट मुख्यमंत्री स्वता खबर आसा मुख्यमंत्र्यांक प्रमोद सावंत हांकां की आपलो एक प्रबळ कट्टर कोण आपल्याक जर कॉम्पिटिटर आसत जाल्यार ते डॉक्टर रमेश तवडकार हे आसात. बट रमेश तवडकार फुडें येणाऱ्या काळांत आपली ताकद दाखयतले काय हें पळोवचें पडटलें. पूण हांगा सुद्दां खंय तरी तांच्या मदीं टसल जाल्ली आमकां दिश्टी पडटा. आनीक एक नांव जे मुख्यमंत्री पदा खातीर प्रबळ आसा ते म्हणजे सुदीन ढवळीकर. मात सुदीन ढवळीकर हे मोगो पक्षान आसात. भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान भितर ते मुख्यमंत्री जावपाक शकतात काय कितें. तर नितीन नबीन जेन्ना आयिल्ले गोंय भेटीर, गोंय भोंवडेर दौऱ्याचेर, तेन्ना नितीन नबीन हांणी सुदीन ढवळीकर हांचे मुखार एक पर्याय दवरिल्लो अशी सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळटा. ती म्हणजे तुमी तुमचो MG पक्ष जो आहा, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष मोगो, हो भाजपान विलीन करात, ताच्या उपरांत आमी फुडलो विचार करया अशे तरेचे एक डिमांड हो भारतीय जनता पक्षान सुदीन ढवळीकर हांच्या फुडें दवरला, तांच्या मुखार मांडला अशें कळटा. एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय की सुदीन ढवळीकर हे एक परिपक्व राजकारणी. तांच्यांनी सगळे वतां पयल्या, पावस पयल्या, ऊन वत पयल्या, सावळी पयल्या, सगळें पयलां. सो आपलो पक्ष भाजपान विलीन करून सुदीन ढवळीकर ही तांची इच्छा मुख्यमंत्री जावपाची पुराय करतले काय हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. आनी तशें जावपाक शकता काय हो प्रश्न आहा. कारण तशें जावपाची शक्यता ही कमी आसा. बट जालें जाल्यार कितेंय जावपाक शकता. राजकारणांत कितेंय जावंक शकता. आनी हे जर निर्णय तो घेतलो सुदीन ढवळीकरान जाल्यार तो तांच्या खातीर एक व्हडलो कितें म्हणटा एक व्हडलो निर्णय आसतलो, एक जुगार, राजकीय जुगार आसतलो, हें तितलेंच खरें. ताजे उपरांत आनीक एक नांव येता ते म्हणजे विश्वजीत प्रताप सिंग राणे, भारतीय जनता पक्षाचो नंबर 2 चो मंत्री. मात विश्वजीत प्रताप सिंग राणे हे नंबर 2 चेर आसात, नंबर 1 चेर प्रमोद सावंत आसात. त्या दोगां मदलो जर गॅप, जरी तो नंबर 1 आनी नंबर 2 आसलो तरी दोगां मदलो गॅप इतलो व्हड आसा की तो सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. विश्वजीत राणे दर फावट आपली राजकीय ताकद लायतात मुख्यमंत्री जावपा खातीर, प्रमोद सावंतांचेर मात करपा खातीर. पूण आजून पर्यंत तांकां यश हें मेळिल्लें ना. आनी
फाटली तांची राजकीय कारकीर्द पळयत म्हणजे काँग्रेसीतली आसूं किंवा भाजपातली आसूं जाल्यार विश्वजीत राणे हाच्या इतलो बेभरवशी राजकारणी गोंयच्या इतिहासान म्हाका दिसता अजून पर्यंत केन्ना जावंक ना हे राजकीय विश्लेशकूय मानतात आणि जे आमदार आसात मंत्री आसात जे राजकारणी आसात हेंकां हे 110% खबर आसा. ताका लागून विश्वजीत राणे हे मुख्यमंत्री पदाच्या खुर्चेर बसतले काय आणि बसले जाल्यार ते टिकतले काय हो एक म्हणजे एक ते कोडेच आसा अशें आमी म्हणपाक शकता. म्हणजे बसतले हाचे पासून ते कोडे सुटपाक जाय आणि बसले जाल्यार ते टिकतले काय थंय पर्यंत ते कोड्याची जाप मेळपाक जाय अशी सगळी तांची राजकीय कारकीर्द जी आसा ती चल्ल्या. आनीक एक विशय उरता तो म्हणजे भंडारी समाज. भंडारी समाजाचे नेतृत्व म्हणजे रवी नायक हांच्या निधना उपरांत जी एक पुराय गोंयभर पोकळी निर्माण जाल्या भंडारी समाजाच्या नेतृत्वा भितर ती आमकां सरकारा भितरूय दिश्टी पडटा. म्हणजे भंडारी समाजाचे लिडर आसात, सुभाष शिरोडकर सारखे लिडर आसात आनी आमदार आसात, बट त्यांचो स्ट्रेचर हो अजून पर्यंत तितलो प्रबळ जाल्लो ना आणि रवी नायक हांचो एब्सन्स तेंचे आयज हयात नासप हे पावलो पावली जाणवता. भंडारी समाजाच्या राजकारणान भितर आसूं, भंडारी समाजाच्या मुवमेंटा भितर आसूं, भंडारी समाजाची एक ताकद म्हणून आसूं, रवी नायक हांकां रिप्लेस करपी फुडारी सद्याच्या घडीक तरी गोंयांत ना. भविश्यान तो जातलो काय हें पळोवचें पडटलें. मात रवी नायक हे फक्त भंडारी समाजा पुरते नाशिल्ले ती एक गजाल आसा, तोय तांचो प्लस पॉयंट आशिल्लो. तर समाजाच्यो वण्टी आनी त्यो शिमो तोडून रवी नायक हांचें नेतृत्व हें लोकमान्य जाल्लें हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. सो सद्याच्या घडीक बाबा कोण तरी भंडारी आसा रेशीन अशें ना, कारण तो सगळ्यान व्हडलो समाज लोकसंख्ये प्रमाण गोंयांत, पण तशें चित्र हें सद्याच्या घडीक अजिबात ना. आतां जेन्ना आमी हो विचार करता, जेन्ना हें सगळें पळयता तेन्ना त्या नितीन नबीन हांच्या त्या भाशणान त्या जायकाचो उल्लेख, मायनिंगेचो उल्लेख, चर्चिलाचो उल्लेख ह्या सगळ्यांतल्यान अप्रत्यक्ष जो प्रबळ दावेदार एक आसलो मुख्यमंत्री पदाचो प्रमोद सावंत हांचे खातीर तेका स्पश्टपणान टार्गेट केलो हें हातूंतल्यान दिसून येता. दिगंबर कामत आनी थंय उपस्थित आशिल्ले लोकूय मातशे अवाक जाले तेन्ना रिएक्शनां जेन्ना पळयताले मी तेन्ना. जो मनीस माचयेर आसा, जो मनीस त्या काळान मुख्यमंत्री आशिल्लो तो आतां भाजपान मंत्री आसा, पूण ताचे अशें अप्रत्यक्ष पंख छाटप हें काम प्रमोद सावंत हांणी केलां अशी चर्चा आसा. अशें आमी म्हणना, अशी चर्चा आसा. सो राजकारण हो एक धूर्त खेळ आसता. राजकारण हो एक जुगार आसता. राजकारणान फुडें कितें घडटलें तें पयलींच वळखून आपली खुर्ची शाबूत दवरप किंवा ते दिकेन प्रयत्न करप हें प्रत्येक राजकारण्याचें कसब आसता आनी तातूंत चूक अशें कांय ना. प्रत्येक राजकारणी आपल्या राजकारणाच्या प्रवासान वेगवेगळ्यो खेळी खेळटा. प्रत्येकाची स्टायल वेगळी आसता. सो तशीच ही स्टायल प्रमोद सावंत हांणी म्हणजे कॅप्टन कूल रावन जे लोक फुडें 2027 भितर आपल्याक मारक ठरपाक शकतात तांकां हळू कशें पयस काडप, हळू कशें कुशीक काडप आनी परतून एक फावट मुख्यमंत्री पदाचेर आपुणूच विराजमान जातलो हें कशें सुनिश्चित करप ह्या दिकेन डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो प्रवास सुरू जाला अशें आमी निश्चित म्हणपाक शकतात. आनी तो पयलींच्यानूच सुरू जाला काय कितें हो प्रश्न आसा, पूण तो सुरू जाला हें म्हत्वाचें. आनी तोच प्रवास, तीच वाट चलतना प्रमोद सावंत हांणी नितीन नबीन हांच्या तोंडांतल्यान मायनिंग घोटाळो, जायकाचो घोटाळो काडून दिगंबर कामत हांची राजकीय विकेट उडयल्या किंवा ती विडोवपाचो प्रयत्न केला, तसो एक अटेम्प्ट केला हें राजकीय विश्लेशक मान्य करतात. चाणाक्ष राजकीय गोंयकार जेंकां राजकीय विचार आसात तांकांय हें कळून चुकलां. सो नितीन नबीन हांचें भाशण कोणें बरयलें ह्या प्रश्नाची जाप सोदीत सोदीत आमी जेन्ना ह्यो सगळ्यो घडामोडी हे सगळे लिंक लायतात तेन्ना ते कोणें बरोवन दिलें आसतलें काय हें आनी वेगळी सांगपाची गरज ना हें दिसून येता. आनी ही चर्चा लोकां मदीं चल्ल्या. हातून कोणाक दुशणां दिवपाची कांय गरज ना, कारण प्रत्येक जण आपली राजकीय खेळी हो खेळटा आनी प्रमोद सावंत हांणी ती खेळपाक 2027 वेंचणूक लक्षांत दवरून
सुरू केल्या अशें सद्या तरी आमी म्हणपाक शकता. इतलें मात खरें. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय.